थंय आयज तियात्र आसलो तियात्रा कडेन तें पळोवपाक गेल्यार आयज पावस राती 3 सावन पावसाचें स्टार्ट जालें पावस कंटिन्यू जाल्ले कारणान आख्खो तुगेलो वयल्यान लिकेज जावन स्टेप्सा वयल्यान कसो व्हांवतालो कितें आसता आमी जेन्ना लास्ट टायम तेणी आमचे मिनिस्टर कन्सर्न मिनिस्टरान विजीट केल्ली त्या विजिटाक तेणें कितें सांगलें जुलय जुनाचो म्हयनो आहलो आनीक 3 म्हयने लागतले 3 म्हयन्या नंतर आमी तुगेलो इनॉग्रेट करचें म्हूण तेही नंतर सुद्दां तेणें ओपन दवरलें की आनी कोणी समज तुमचें सजेशन आहा जाल्यार तुमी येवन मांडा आपूण तें कितें आहलें वे आउट कडेन सोल्युशन काडून तरी नंतर फूल फ्लॅज चालू केन्ना जातलें जेन्ना तुमी सांगतले लोकांनी समज सांगलें ना आज जालें ओपन करपाक जाता तेन्ना हें करतलें पूण काही गजाल्यो काही स्वार्थ काही आपले तुगेले स्वार्थाक आपल्या बड्डे निमित्यान तुगेले पयलीं इनॉग्रेट केलें आनी आयज पळय तुगेले तेजे कारणे हें जालें आतां रिजल्ट आमकां हो मेळो कितें आसता इन्फ्रास्ट्रक्चराक केन्ना तेतून त्या हितून घाई करपाक आसना हो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुगेलो बेश्टो तुगेलो आतां हें ताडपत्री मारल्यान तशें जायना हितून टायम वयता एक टायम लागतात पूण थोडे हांकां कित्याक हो मोर देन 55 to 60 CRाक आतां हो प्रोजेक्ट पूण एकट्याक हेका लागून एकट्या आपल्या बड्डे सेलिब्रेट करपा लागून हो तुगेलो आतां अशें करून प्रोजेक्ट पाड उडोवपाक कितें पूण अजून पर्यंत आतां हो GSIDC कडेन ना आमी बी GSIDC कडेन वयतले तो तुमी जाता तितले बेगीन रिपेर करून सारको हें करून तुमकां हँडओवर करून चोय म्हणून आर्ट एंड कल्चराक आर्ट एंड कल्चरा कडेन ना आतां हो आहा तो GSIDC कडेन ना तेमी अजून हँडओवर करूंक ना आतां तो कितें आतां पळय आतां हें अशें करून समज जाता जाल्यार आनीक बीन तेणी आतां एक कोण स्पेशलिस्ट हाडून तेतून तुगेलो पळोवपाक जाय बाकी खंय खंय कितें प्रॉब्लम आहा तो टॅक्निकल जावं आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं ते जावन ते नंतरच तुगेलो मागीर हँडओवर करपाक नाल्यार हो एवरी टायम अशें करून लोकांनी आतां कोण तियात्र हाडल्या तेमी लोकांनी तुगेलो अशें करून सफर जावप काय कितें आतां हावसफूल आसलो तेंचो पूण ह्यो थोडी गजाली आहा पूण ह्यो त्यो आतां कितें जाता ह्यो लोकां पर्यंत पावपा जाय हे स्वार्थ आहा ते लोकां कडेन येवपाक जाय जाय धर तूं आतां कितें केन्ना एक खंयचो वयल्यान कितें पडलो जायत लोक धांवता आसतना तुगेलो आख्खें स्लिपरी जाल्लें आहा कितें लोकांक जालें जायत आतां ह्यो पडोन तुगेलो हात मोडलो काय कितें जालें आमी तितले पर्यंत रावप काय कितें अजून पर्यंत तुगेलो खंयची ऑथॉरिटी म्हाका दिसता पावला ना आमची फायर ब्रिगेड अजून पावला बाकीच्या कन्सर्न ऑथॉरिटी कळयल्लें आहा ते केन्ना येवन तेजेर कितें एक्शन घेता तें पळोवपाक जाय आनी हेजेर आमी फॉलोअप घेतले GSIDC आमकां मेन म्हणटा GSIDC तुमी हे रिपेर करा सारकी करा मागीर तुमी जाता तितले बेगीन हँडओवर करा कित्याक हे आतां खूबच जाण घेवन तियात्र दवरलेलो 3:30 वरांचेर आज सगळी तयारी लोकां तिकेट काडून आमगेले 3:30 जावन हो क्रॉस जाली लोकां पयशे बिशे गेले पूण सडनली आतां कितें जालो पास येयलो आनी आमी हिंगा आसतना पासार चल जाल्यार आजचे भितर सामकें फूल उदक पोवन धांवपाक टायम जालो उदक घुसघुस येवपाक लागले म्हळ्यार भितर नासले भितर इश्टर्गेटीचे चडटे तेन्ना आमी आख्खें डिसिजन घेयलें की त्या लायटी कोणा शॉक येयलो कितें जालें आनी प्रॉब्लेम जाले आनी लोक येयले आनी हालीं धांवमान कितें जालें जाल्यार हालीं रिस्पॉन्सिबल आमचेर येतो म्हूण आमचो तियात्र आतां कॅन्सील केलो तरी तो तें आज तियात्र आशिल्लो न्ही आज तियात्र आहलो 3:30 सेबीदी दिवारालो आनी जेन्ना पळय आतां आमगे कन्फर्म जात्री हॉलाचेर तरी तर आमकां टायम मेळ्ळो तरी तर तियात्रा मेळटा जाल्यार आमी तो तियात्र परतून दवरतले आनी आमी डिसिजन घेयना सगळीं लोकांक सांगलां तियात्र कॅन्सील टिकेटी ऑलरेडी दिल्ल्यो आनी जे कोणाक पयशे कोण रिफंड करपाचे आमी रिफंड करतले कोणाक आनी तो तियात्र तो परतून करूं मेळटा जाल्यार आमचे तियात्र घातले परतून आनपडे म्हूण आज आमी कॅन्सील केला हाल कितें प्रॉब्लेम जाले लोकांक प्रॉब्लेम जावपा जायना ताका लागून आमी हें केलें कित्याक ताका टायम ना 2 दीस तो तियात्र हाटे आसलेलो जाल्यार आमी आतां कितें कांय सांगनासलें कॅन्सील म्हूण आमकां 2 वरां आहाय आमी कांय डिसिजन घेवपाक शकनाय ताका लागून आमी तियात्र आमी तिगांयनी म्हणून कॅन्सील केला आमी 4 जाणां तियात्र हाडलो आमच्यांनी कांय सांगूं जायना लिकेज आहा कितें आहा फाल्यां कोण तरी दर ल्हान भुरगीं आहाय जाणटी उरताय कोण वयताय खंय हात लागलो कितें तरी हाजो जर शॉक येयलो कोण जबाबदार जातले देखून आमी तें डिसिजन घेयलें आमी बसोन एकठांय बसोन डिसिजन केलो आयचो हो पोस्टपोन केलो जेन्ना लोकांक आमी सांगतले परतो तो आस जाल्यार नाल्यार आमी रिफंड करतले पयशे आनी लोकांक देव बरें म्हणून सांग कितें चुकलें आमी तुम्ही पळयतात GNH.